व्हॉट इज अप मित्रमंडळ, कशा आहात तुम्ही? तुमका सगळ्या माझ्याकडसून हाय. आणि आज सकाळ फुडे हांव नालं धुलं सगळें केलें, फ्रेश जालो. तर घरा बाप्पा अजून मेन जे आमी डेकोरेशन करता थंयसर बसूंक ना. तर तेच्या पयलीं म्हटलें या बेगीन बेगीन बारीक बारीक सामान हाडूंक जाय, कित्याक पुजा करतलो पप्पा. तेका लागून भटजी येता बेगीन रोकडो 10 जायसर. म्हटलें भटजी येवच्या पयलीं या. आनी पावसूय मातसो कमी जाला, सो वयता बेगीन बेगीन बारीक बारीक कितें सामान आसा तें घेता आनी बेगीन बेगीन घरा येता. आनी तुमकां मेळटा फुडें व्लॉगान. तुम्ही रावा, व्लॉग पळयात सगळे आणि एन्जॉय करा, मजा करा चौथीक. आणि सगळे टेक केअर प्लीज. देखना संभल के रहना और पटाके वटाके संभाल के जलाना. चलो टेक केअर, बाय. तर हो असा आमचो म्हापशेचो राजा बाजारान येयला सामान व्हरपाक म्हणून. तर हांगा देवाचें दर्शन घेतलें. तुमी बी पांया पडा आनी तसोच बाजारान या म्हटलें. फर्स्ट दिसा बाजार मातसो खाली आसलो, कोण नासले. आनी परत येताना परत देवाचें दर्शनूय घेतलें. तर तुमी बी पांया पडा आनी म्हणा गणपती बाप्पा मोरया. आज बाजार फुल खाली. बारीक बारीक कितें सामान आसलें तें घेतला, वयता घरा. फायनली आतां हांव येयलो घरा आनी हांव बसला चपाती आनी जॅम खावपाक. सकाळच्यान कांयच खावंक ना आनी आतां टायम जाली 11:30. पावसान वाटलेली आनी वाटेर बायक बंद पडली. तर पप्पाक आपयलें हांवें, ती मातशी सामकी केली आनी बेगीन बेगीन येयलो. तर बसला. आतां थोड्या वेळान पुजा जातली, मागीर आरती जातली, मागीर जेवण. टायम आसा तर तुमकां दाखयता. हांव मातसो जाम जालो सद्या, काय ना, सो वर्सान एकदा येता. चला फुडें मेळया व्लॉगान. कंटिन्यू करा, एन्जॉय करा व्लॉग. चला. पप्पा म्हाजो पुजा करपाक स्टार्ट केली, कित्याक भट बेगीन येवपाचो आसलो. आनी ही आमची बाप्पाची एकदम स्वीट सिंपल मूर्ती आसा. कशी आसा ती कमेंट सेक्शनान सांगा. मागीर घेतले पुजा करपाक. पूजा बी जाली आनी ही आमची सगळी पानां दवरलेली देवाक. आनी मागीर आरतीचो टायम जालो. पण तो नाव कितें? रिका. रिका कितें करता आमी? रांगोळी घालता न्हू. पळय रांगोळी घालता रुही. पळोवया.